Page number 15, A30. Bapache, Putache, Anipoi Trotmeche Navin. Amen. Amcha Sumia Jesu Krista Chikurpa, Devatsumog, Anipoi Trotmecho Equot, Tumche Soviasu, Tumche Soviasu. Mujabunin and Bauno, Aizami Anik Martiranchi Munaitu Sumjuningioya, Ek Munche Wo Reas Lolo. Bagyont Venceslas Rokta Sakshi. Dusro Zaunasa Lorenz Ruiz. Untache Burbur Anyek Munaitu Marti Raslele. Ya Doganchiao Tumka Toditz Maiti Dita. Wo Venceslas Re Aslolo. Bavisis Varsanso Astana Takatache Bawan. Igor Chent, Santismu Sacramenta Shivatana, Maron Rodelo. Kitak Lagun, Kitak To Chintalo, Ki Akaturam Kadit, Zale Aung Rezatolo. Pun Vesislak, Ek Burgozalo, Takalagun Taka Ragailo, Makatanti Podvi Meuchina Munod. Punye Kitak Lagun Zale, Kitak Tachi Awe, Ek Munaitu O Christias Luli, Konanchi, Yadogain Baanji, Puntazo Pai Christas Lolo, Anto Melo, Tomela Opran, Tachi Awe Munaitu, Munai Sokola Carver Apliatan Getlo, Kidakto Burgas Lolo, Munto Dusran in Takasangle, Oshe Tika Kurung Dina Kaimun, Tosharas Lolo, Murut Olu Lutan and Kitigale. Tinen ache shamaik fugar kurun manleli mudat anin maikit kele an dusre poi padri asle german tanga soglanang kallele tan tanga pottu nalle soglanang bori bashin to munai tu ekdom kodok aslolo pun dayalu aslolo mogal aslolo ye bashin tan khup munai tu ye kele pragati keli pun ye bashin tache jivitan golle Ata Wopoe Lawrence Ruiz Asa To Filipino Wodustro Venceslao Bohemiazo O Yugoslavia Muntapoe Tinzolo Ata To Kazarias Lolo Pun Egdom Bokti Wont Cyber Mancha Conferenatina To Muntente Samode and Aslolo Tacher Oceans Garaning Atlenki Tanen Kitten White Kalamon Pong Zahalo, Mutan Kinigele, Yepoet Tore Padri Aslele, Te Tanga Cardunodele, and Te Yaki Botin Bairsolele, Filipina town. Tinsotan Vetana Tonoka Slolo, Hinsur Vetat Poete, Te Paole, Japanak, Tinsoto Yamaguchito Rea Slolo, Taka Sogranank, Mucheng Christan Cardung Zaslele, Tanga Dorung Fonale. Tanga Egdom Kodok Shikshadiri, Tanga Soglanang Dole, Tigzan Dominican Aslele, Eklo Padri, Japana Zoslolo, China Zoslolo, Anyebashin Bakitso Ekl Lazaro Munaslo, Tokodkar Aslolo, Antanjiburbaraning Oshaslele, Yasoglanang Dole, Antanka Usli Shikshadili, Tanjatonan Burpurudog Gatle, Port Sarking at the Wolle Fugle. Tancher Magirik Lankur Dulle, Potri Dulli, and Doni Sidin Dogs on Tancha Potter, Oshi Udkimarun, the Sogle Udog,
कानातल्यान नाकांतल्यान पोटांतल्यान हे भाशेन सगळें भायर सरोंक लागले. थोडे जाण मेले, बाकीचे मरोंक ना. तांकां आनी कडक शिक्षा दिली, तांकां बांदले आनी एका खणकुलांत अशे लमखोडले आनी 3 दीस पर्यंत तांकां मरोंक थंयचो दवरले. हे दोगूय जाण म्हणून हितून मेले, लॉरेन्स आनी लाजारो. पूण ते पळय ते एक जाण डॉमिनिकन पाद्री आसलेले, तांची घुमटीच कातरून उडून तांकां हे भशेन मरण दिले. हे आतां हिंच्या शेंकड्यान जियेताले. लॉरेन्स 907 वर्सां ताचो जल्म जालो आनी 928 वर्सां ताचें मरण जालें. आजचे 1600 वर्सां ताचे जल्म जालो आनी 1630 आनी 7 वर्सां ताचें मरण जालें. आतां हें कित्याक सांगता हांव तुमकां, कित्याक आमी प्रत्येक जाण आमचें जिवीत जेजूक एकोटोन जियेताना आमकांय खूब सोंसचें पडटा, आमचेरूय आड वेतात. पूण आमी ती आमचेर आड वेतात म्हणून आमी आड वचोंक फावना. आयची वाचपां आमकां सांगतली कसलो मनोभाव आसूंक जाय पळय, तो आसूं न्ही. पूण आतां आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें भोगसणें मागया. सगळीं जाणां आज जोडया आनी काळजान थावन देवाचें भोगसणें आमी जोडून घेवया हे मागणें म्हणून. हांव पातकी सोपो देता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांसांग वार मारयेक सगळ्यां देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पुदेदा देव, आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. सर्गीचे बापा, तुजे कृपेन भाग्यवंत वेंचिस्लावान संवसारी राज्या परस सर्गीच्या राज्याचो चोड मोग केलो आनी ह्याच मोगान आपलो जीव दिलो. ह्या रक्त साक्षांच्या मागण्यांनी आमकांच पाठ करून आमी तुकाच लोब दिवंक आनी तुज्या एकवटान जिवंक निर्मी आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आतां आमी चीत दिवन देवाचें उतर आयकया. जॉबाच्या पुस्तका वेले वाचप. एका दिसा देवाचे पूत आयले आनी सर्वेस्परा मुखार हाजीर जाले. तांचे मदलो एकलो सैतान आसलो आनी सर्वेस्परान सैतानाक विचारलें, तूं खंय थाना आयलाय? ताणें जबाब दिलो, हांव संवसारांत हेवटेन तेवटेन भोंवांडे मारून आयलां. तेन्ना सर्वेस्परान ताका विचारलें, जॉबाक म्हज्या सेवकाक तुवें देखलाय? ताचे असलो संवसारांत आनी कोण ना, बरो आनी प्रमाणीक मनीस तो. तो देवाक भियेता आनी वायटाक पाठ करता. सैतानान जबाब दिलो, पूण जॉब बेश्टोच देवाक भियेता. ताचे भोंवती आनी ताच्या घरा भोंवती आनी सगल्या ताच्या भाटां बिटां भोंवती तुवें एक दुरीक बांदूंक न्हय. तो करता तितल्याचेरूय तुवें आशिर्वाद घालाय आनी सगलो गांव ताच्या इंडांनी भरोन वत्ता. तुजो हात विस्तारून ताचे गिरेस्कायेक बोट मातलाय आनी तो तुज्या तोंडार तुका शिराप घालता वो ना तें पडे. सर्वेस्परान सैतानाक म्हणे, ताची सगली गिरेस्काय तुजे आदीन करता, पूण ताका मात आत लावं नाका. आनी सैतान सर्वेस्परा सुरशिल्लो कड सरलो. जॉबाच्यो पूत दुबो आपल्या व्हडल्या बाबाच्या घरा जेवताल्यो
आनी सोरोप येताल्यो त्या दिसा. जॉबा फुड्यान एक निरोपी ताका सांगूंक आयलो, तुजे बैल जोताक बांदलोले आसले आनी गाडवां तांचे बोगले चोरताले. तेन्ना साबे आनी लोकान तांचेर गुरी घाली आनी तांकां सोगल्यांक उबारून व्हेली. आनी सोगल्यां तुज्या चाकरांक तांणी तोर सादीन जिवेशी मारले. तुका ही खबर हाडूंक हांव एकलोच वाटवलां. तो सांगून सोंपयता तुंयच आसता. आनीक एकलो निरोपी पावलो. ताणें सांगलें, स्वर्गार तावन देवाचो उजो पडलो आनी तुज्या मेंढरांक आनी राखण्याक लासून उडयली. तुका हें कोडीट करूंक हांव एकलोच वाटवलां. ताणें सांगून सोंपोवंकूच नासलें. आनीक एक निरोपी पावलो. ताणें सांगलें, कालदे आनी लोक तीन जोम्यांनी आयलो आनी तुज्या उंटांचेर गुरी घालून तांकां घेवन गेले. तुज्या चाकरांक तांणी तोर सादीन जिवेशी मारले. तुका हें कोडीट करूंक हांव एकलोच वाटवलां. तो उलयता तुंयच आसता. आनीक एकलो निरोपी पावलो आनी ताणें सांगलें, तुजे पूत आनी तुज्यो धुवो आपल्या व्हडल्या भावाच्या घरा जेवतालीं आनी सोरोपी येतालीं. तेन्ना अवचीत अरण्यांतलो खोर वारो सुटलो आनी घोराच्या चारूय कोनशांचेर मारलो आनी अशें तें घर त्या तरणाट्यांचेर शेवटोवन पडलें. ती मेली म्हूण तुका खोलीट करूंक हांव एकलोच वाटवलां. जॉब उठलो. ताणें आपल्या आंगावलें पिंजलें आनी तकलेचे केंस तासले आनी जमनीर सोरपटून ताणें देवाक भोजलो. ताणें म्हणलें, म्हज्या आवयच्या कुसब्यांतलो हांव विंगडो भायर सरलां. विंगडो हांव परतून घेतलो. सर्वेस्परान दिलें, सर्वेस्परान काडून व्हेलें. सर्वेस्पराचें नांव व्हड जावं. ह्या सगल्या विघ्नांत जॉबान पातो करूंक ना, ना म्हूण देवा कसलोच अपमान करूंक ना. देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब, सर्वेस्परा म्हाका कान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. सगली म्हणुया, सर्वेस्परा म्हाका कान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. सर्वेस्परा बऱ्या काळजाची मागणी आयक. म्हजें प्रार्थना आयकून घे. म्हजे विणवणीक खान दी. म्हज्या ओंठांचेर फोट ना, लोबाडी ना. आमचो जबाब, सर्वेस्परा म्हाका खान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. तूं म्हाका दितलोय फावो तो निवाडो. सोद तें तुज्या दोळ्यां मुखार उक्तें. म्हज्या काळजाचो थाव घे. रातचो म्हजी चवकशी करूं किये. म्हाका कसाक लावन तपासून काड. म्हजें कितेंच वायट तुका मेळचें ना. आमचो जबाब, सर्वेस्परा म्हाका कान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. ओ फुडें हांव आसा, तुका उलो मारता. तूं म्हाका जाप दिताय देवा. म्हाका कान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. तुका शरणां येतोल्यांक तूं निवारताय. तर तुजो व्हड मोग आतां सोबे माजार दाखय. आमचो जबाब, सर्वेस्परा म्हाका कान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. उद्गाराक उबी रावया. मनशाचो पूत चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणे पासो दिवंक आयला. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आपणा मदें कोण व्हडलो जायत ते विशीं
शिष्यां भितर एक प्रश्न प्रासलो पूण तांच्या मनांत घोळताली ती चिंत ना पडून जेजून एका भुरग्याक धरून हाडलो आनी ताका आपल्या कुशीक उबो करून तांकां म्हणलें जो कोण ह्या भुरग्याक म्हज्या नांवान घेता तो म्हाका घेता आनी म्हाका घेता तो म्हाका धाडला ताका घेता कित्याक तुमा समेस्तां भितर जो धाकटो करूं कोण आसा तोच सगळ्यां परस व्हडलो जुवावान उलोवन म्हणलें गुरुजी आमचे सांगाती तुजो पाठलाव करिना तसल्या कोण एकल्याक तुज्या नांवान देंवचार काडटात आसतना आमी देखलो आनी ताका आमी मोनां केलो आनी जेजून ताका म्हणलें ताका मोनां करिनाकात कित्याक तुमचेर आड ना तो तुमच्या बागा आसा जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये म्हज्या भयणीनो आनी भावनो जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता तेन्ना कशे भाशेन आमी जिवंक जाय तो मनोभोव एटिट्यूड कसलो आसूंक जाय तें आमकां देवाचें उतर सांगता कालूच आमी पळयलां जेजू कोण आसलो जेजू कोण देवाचो पूत माकलोलो पूण सगळ्या परस खालती ताणेन आमचे सगळे आपणाचेर घेतले पूण आपले सगळे ताणेन सोडून दिले आनी हे पोरी तो एकदम खालती जालो पूण खालती जावन ताणें आमकां कितें दाखयलां भितरल्यान हिंचेच वस्तूक तो चिटकोन रावना देवपणांक पुऱ्यान पूण इतलो खालती जालो तर आमकां देव खूब वस्तू दिता तो आमकां नेटयता गिन्यान दिता दुसरी म्हणणाय तूं हुशारकाय दिता कसली कसली कला आमचे मदें आसा पूण खूब पाटी कितें जाता तांचेर आमी विस्वास दवरूंक लागता देवाचेर न्हय तांचेर आनी पयले वाचपान आमी तेंच पळयता कशे भाशेन सैतान म्हणटा तो तुका कित्याक लागून बसता कित्याक लागून तो तुका नमस्कार करता कित्याक लागून तो तुका तुजेर विस्वास उरता कित्याक तुवें ताका राखलाय म्हणून तो आपल्या पासत करता तो खरो तुजे पासत करिना हो मनोभव येवंक जाय आमी जेन्ना दुसऱ्यांक बरें करता तेन्ना ती म्हाका देव बरें करूं म्हणटली वो ती म्हाका उचलून दवरतली वो ती म्हाका पोत्तून कितें दितली ह्या कारणाक आमी करूंक फावना तर जॉब कितें म्हणटा विंगलो हांव म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत आयलो विंगलो हांव येतलो पूण देवान म्हाका दिला देवान तें वेलां देवाचें नांव व्हड जावं हे भाशेन हिंचेच वस्तूक चिटकोन रावन आसतना फकत देवाचेर आमचें ध्यान मन लावन देवाकूच आमी मान दिवंक जाय हिंचेच वस्तूक आमी चिटकोन रावंक फावना हें आमचे कडेन जाता जातलें जेन्ना आमी देवा कडेन हे भाशेन विनंती कोत्तेले हांव नाजाल्यार पळयात कित्याक लागून आमी कितलीं जाणां ओड्डूफूट जाता आमचीं भुरगीं बाळां आमचो परोमस करना आमचे आमकां आयकोना आमकां राखोना हे भशेन आमचें चलता ना तांकां आमी कितें करूंक जाय तें देवा वजीर देवा पासून केलेलें आसा तर आमी तांतूनच दादोसपण घेवंक जाय आतां तीं तांचे वतीन कोत्तात आरे आमी आमचें जिवीत जियेता तें देवा सोबेन जियेता न्ही ही आनी अपेक्षा कित्याक करूंक जाय आमी आनी हाका लागून आमी बेश्टेंच ओड्डू फूट जाता पूण जावंक जाय जाल्यार जायात पूण हें सारकें न्हय आमी देवा सोबें सगळें दवरया तोच आमचें दादोसपण तोच आमचें सगळें आनी ताचें सोबें आमी जियेतना जियोया
दुसऱ्या वाचपान हें तर आमचें सगळें घडोवंक जाय. पयल्या वाचपान सांगलां तें जाल्यार आमी सारकीं खालतीं जावंक जाय. एक भुरगें खालती आसता, पूण आमी भुरग्या भाशेन जावंक पडना, भुरगीं कशीं ना. तो आमकां सांगता तो मनोभव आमचे मदें आसूंक जाय. सदांच आमी देवा सगळें जियेतना तो आमकां सगळें दिता. तीं पळयात भुरगीं कितें स्विकारतात, कितलीं खुशाल आसतात. तांकां कितेंय दिलें, एक पिपीर म्हूण पर्यंत दिलें जाल्यार आवय खुशाल तें सारकें. ते भाशेन देव आमकां कितलें दिता, आमी खुशाल आसा. ना ना, ताका दिलां तें म्हाका व्हडलें जाय. व्हडलें दितलो देव, पूण धाकटली वस्तू आमी पत करूंक जाय न्हय. मागीर तो दुसऱ्यांक दिवंक जाय तें तो दितलो. आनी दिलें म्हणटच ताका आमी पत्तून आर्गां दिवंक जाय, पूण ताका चिटकोन रावंक फावना. तें रोखडेंच दुसऱ्यांक दिलें गेलां, देव मागीर आनीकूय दितलो. असलो मनोभव ना आमचे मदें. आमकां जाय सगळ्यांनी दिलेलें. हिंसुरूय पळयात, असोच आमचो मनोभव आसा. आनी हातून आमी खुशाल ना, आमी भितरल्यान उत्साहबोडलीत आसता. आनी ताका लागून केदनाच दादोशी ना. सर्गींचे रास आमच्या काळजांत आजून येवंक ना. आमकां जाय तें, पूण ह्या वस्तूंनी आमकां सर्गींचे रास मेळना. ह्यो वस्तू घेवन वेतले आमी ना. कोण दुसरींच मागीर घेवन वेतली, ती झगडटली त्या पासत. ताका लागून आमी सगळें देवाच्या ताब्यांत दवरया. ही कृपा आमी मागया, आनी ही कृपेन आमी जिवंक आतां थोडो वेळ आमच्या हात अशें उटेन दवरया. दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारांत जेजून आमी कुडींत मनांत आत्म्यांत बरोवन येता. इतलो लागशिल्ल्यान तो आमच्या एकवटांत आसा. आमी पुऱ्यान नको, पूण जितली आमी ताका आजीर जातले हांव, तितलें ताचें जिवीत आमी अणभवतले हांव. आनी धादोसपणान जिवंक लागतले हांव. जेन्ना आमी आमचे भितर चिंतना, भावना बरी वायट पोजणी आसा तितलीं ताचेर दवरूंक लागतले हांव. आनी खरेपणी ताचेर दवरली म्हणटत तो आमकां सुटका दिता. तो आमकां आपल्या मोगान बोत्ता. आमी धीरान आनी घोटायेन आमचें जिवीत सारोवंक लागतले हांव. आनी खरेपणी जेजूचो मोग आमी अणभवतले हांव. आनी त्या मोगा पासत आमी साक्षी दिवंक पर्यान तयार जातले हांव. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, ही कृपा आमकां मेळिल्ली आसा. जेजूक आमी चिटकोन आतां आसा. तर ताका एकवटोन सगळ्या संवसारा पासत आमी आतां मागया. हे कोरोना व्हायरस कशें आनी कितें कोत्ता तें आमी नकळो, पूण तातूंतली आमकां निवार म्हणून आनी आमकां रोखडीच हातूंतली भायर काड म्हणून मागया. सर्प द्वेदारा आनी काकलुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली फेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फाव ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक हे गुणाधीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पर्जेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. पेज नंबर 35 C17. Shock, so don't, she be so don't.
तुमच्या भयणीनो आनी भावनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपू दिता देवा बापाक मानता तुसलीं जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी पवित सोबेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, खुर्सार रगत वारून आनी जीव दिवन सगळ्यां पयलो जेजू तुज्या मोगाचो साक्षी जालो. ताच्या फाटल्यान त्याच मोगाक गवाय दिवंक तुज्या रक्त साक्ष्यांनी सोंसलेल्या मरणाच्या उगडासाक जेजूच्या कश्ट मरणाचो हो योद आमी तुका भक्तीन समर्पिता. तो तूं दोळ्याळेन मानून घे आनी आमकांय तुज्या मोगाची साक्षीदारां जावंक कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळ जावं बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताई बाता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. ओय अशे आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पुदेदार आनी शासनांच्या देवा, सर्व कालीन सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. वेंसेस्लावस आनी लॉरेन्स तुज्या रक्त साक्ष्यांनी जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रगत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परीन तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट कोत्ताय आनी अशें तांच्या उत्सुकतायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बोल संपूर्णायेन पोरजळायताय. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवीत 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्रत्म्यांक धाडून हीं देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा, ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्यान शासणीक कोरोराचें हें रगत पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त म्हणचे पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडा साक करात. बावार्ताचो गुट पोरगोठुया. तुम्या जेजू तुजे मरण आमी समोरमता. तुजे पुन जीवन पण आमी पोरगोठुया. तुज्या बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें, देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तार लोलयेच्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो दर मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखां मळ पळोवंक फावो कर.
आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माये संगती तिचे पोती बघ्योन झुजे बघ्योन दोरम दोत आनी सर्वकालीन तुका मनवले आनी त्या सगळ्यां भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगाता त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूच्या एकोठांत आमी जी जियेता ताच्या एकोठांत हे मागणें आमी म्हणया. तो आनी आमी आनी ताचे सवें आमी सगळीं जाणां. तर बरोबर हो जमो जो आमचे सवें आसा जांचे पासून आमी मागता जांणी आमकां विनंती केल्ली आसा तांकां सगळ्या जाणांक आमच्या काळजांत दवरया आनी तांकां आमच्यानूय जेजूच्या काळजांत दवरून आतां आमी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्ल्यांक बक्षितां तशींच आमची पातखां बुगोस आनी आमकां ताणें पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा राज्य क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशेन ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार खकुथीन सोर्व पातकांतली सुटय आनी सुराक आंतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धोरम दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सव्या आसूं. जेजूक एकवटोन ताजी शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शिरये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ई देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमी आमच्या आत्म्यान स्विकारया आनी काळजांत घेवन ताचे बरोबर आमचें जिवीत सारूंक लागया. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव अमुलीक मास रगत म्हज्यान घेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सोडशिल्लो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्म नाका. आमेन. पेज नंबर 73 D44. Yeah.
वेदोनिया मुझी सत्या मुझी खुशी मुझे ज्ञान मुझे काळीज सगले मुझे तितले तुवें ते म्हाका दिला तुकाच त्यांव दिता कित्याक ते सगले तुजे तुजे खुशे पोरमणे तांचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो आमेन मागुया सर्वेस्परा वेन्सिस्लावस आनी लॉरेन्स तुज्या रक्त साक्ष्यांचे जोईत समरंभून ह्या सर्गीच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला जिविताचो उंडो हांगा शेवून आमी तांचे वरवीं जोईत व्हरूंक आनी जोयती वोंताक वैंकुट्टान तूं दिताय तें जिविताच्या रुखाचें फळ खावंक आमकां फावो कर तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन आमेन भयणीनां भावनो कितलो धीर आनी आदार आमकां मेळटा आमचे क्रिस्तांव भाव आनी भयणी जेजूक लागून जेजूक एकोटोन कितेंय सोंसपाक तयार आसा आनी तुमी कितलें सोंसता आमी देवाक हाडकां दिवया पूण भियों नाकात घोट रावात हिंचेच वस्तूक चिटकोन राव नाकात फकत जेजूक कोणें कितें म्हणूंक ना कितें दिवंक ना ताचेर तुमचें ध्यान मन लायनाकात असल्यो अपेक्षा आमच्या मदें नाका फकत जेजूचो मोग जावं आमचें सवें आसा तो पुरो आनी तो आमकां धीर आदार दितलो हे बेसांवात आमी घेवया सर्वेस्पोत तुमचें सवें आसूं आनी सोरपो दिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्म आमचेर आशिर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां ताणेन आमचो मोग केला ते भाशेन करूंक धाडटा भाग्यवान फ्रांसिस्या वेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागतांव जोणेकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवान फ्रांसिस्या कडेन मागचें आमचे ओत्र एक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता हांव आनी सोंपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्रोत्म्या सवें बापाक वाकांटा हांव आमेन पेज नंबर 92 F15 Cheers.